नमस्कार, हांव वैशाली शिरसाट. तुमकां सगळ्यांक म्हजो माय मोगाचो येवकार. आज हांव टोमॅटो रस्सा ही तुमकां रेसिपी दाखयतली. टोमॅटो रस्सा करूंक हांवें 3 टोमॅटो घेतिल्ले आसा, 1 कांदो घेतिल्लो आसा, 3 बटाटे घेतिल्ले आसा. वांटप म्हळ्यार अर्दें वळें नाल्लाचें घेवप, तातूंत इल्ली मिरयां घालप आनी इल्ली कोथमीर घालप. आनी हांवें काश्मीरी मिरच्यो घेतल्या 3. ह्यो काश्मीरी मिरच्यो घेतल्या कारण आतां गरमी म्हणून चड तिखट नाका म्हणून काश्मीरी, आनी तातूंत ते कलर येता. आनी थोडें गूळ आनी इल्ली हळद पाव चमचा घालप आनी चवी पुरतें मीठ घालप. पयलीं बटाटे तासून धुवन चिरून घेवंक जाय. बारीक टोमॅटो चिरून घेवंक जाय. कांदो चिरून घेवंक जाय बारीक, आनी अर्दो कांदो फोडणीक घालप आनी तातूंत जिरें आनी सांसवां फोडणीक घालप. त्याच बरोबर हो नाल्ल कातून सोय आनी हें वांटप तयार करप आनी कांदो बारीक टोमॅटो चिरलेले फोडणीक घालप. पयलीं इल्लें तेल घालून इल्लें जिरें आनी सांसवां. हें हांव आतां तुमकां टोमॅटो रस्सा हें डायरेक्ट करून दाखयता. तुमकां हें रेसिपी कळयलें आसा कितें घालप वांटप, जशें आमी नुस्त्याचें वांटप करता. पूण हें कितें आसा तातूंत गोड घालूंक जाय कारण आंबटशें, गोडशें, तिखटशें आनी मिरी घातल्या म्हणून चडूय मिरसांगो घालूंक ना. आतां हांव तुमकां हें केलां तें तुमकां दाखयतां. पळयात, हांवें फोडणी घातिल्ली, तातूंत फोडणी घालून मागीर कांदो इल्लो घातिल्लो आनी टोमॅटो आनी हें वांटप, नाल्लाचें वांटप केलां हांवें. आनी फक्त गोड घातिल्लें आसा. आतां हे बटाटे मातशे शिजल्या, आनीक मातशे शिजूंक जाय. मातशें रावन अशे तरेन हो टोमॅटो रस्सा हो शिजिल्लो आसा. बटाटे जाल्ले आसा, चडूय शिजून हें करूंक जायना. हें जाल्लें आसा आनी मातशें जाड जावनी. आतां हांव इल्लें मीठ घालतां. पयलीं टोमॅटो फोडणी घातिल्लो तेन्ना हांवें मीठ घातिल्लें जराशें. आतां हें मीठ घालतां आनी सगळें हें धवळून घेतां. आतां हें जें आसा हांवें केल्लें आसा, हें टोमॅटो बटाटा रस्सा म्हणटात तें, तुमी भाकरी बरोबर खाल्ल्या जाता, शिता बरोबर अशें कालूंक अशें शिता बरोबर खाल्ल्या जाता. मागीर भाकरी, चपाती तुमकां जाय तशें तुमी खावं येता. तातूंत आनी हें अशें आंबट गोड अशें टेस्ट आसता आनी झटपट अशें करूंक शकतात. कारण कितें आसा, लगेच आपण सगळें सामान हाडूंक म्हणजे टायम ना जाल्यार हे टोमॅटो बटाटे हे सगळ्या कडेन आसता तेन्ना टोमॅटो बटाट्याचो रस्सा हो असो आतां जाल्लो आसा. हे पळयात, फक्त वांटप तें तुमकां सांगलें जशें आमी नुस्त्याचें हुमण करतात तातूंत सगळीं म्हणजे आमटाण घालूंक जायना कारण टोमॅटो घातिल्लो आसा. ताका लागून खावंक बरें लागता, चविश्ट आसा आनी हेल्दी हो मसालो पण आसा. जर ही रेसिपी तुमी पळयात कशी हांवें केल्या ती. आतां आनी मातशी रावन गॅस बंद करता. अशे तरेन टोमॅटो बटाटाचो रस्सा जाल्लो आसा. आतां हांव हो गॅस बंद करतां. अशे तरेन हो टोमॅटो बटाटा रस्सा जाल्लो आसा. ही जर रेसिपी तुमकां आवडली आसा जाल्यार तुमी लायक करा, शेअर करा आनी कॉमेंट्स लिया. थँक्स.